बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, देवस्तुतेचे हे वर्स आमी संपोवचार आसा. आज निमानो दीस जावन आसा. फाल्यां तावन आद्वेंत सुवें आमी नवो काळ आराम करता. देवस्तुतेचे नवे वर्स आमी आराम करता. आनी ह्या वक्ता सोम्याच्या ह्या पवित्र आराधनाक आमी संगता आयल्या वाजता. बडा संतोशान सोम्यान आमकां फाटल्या सगळ्या वर्सां ताच्या कृपेन बरोवन सोडून व्हेल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. आनी त्याच कृपेन ताच्या मोगान सदांच जियोंक ताचो आदार आमी आज मागया. बापूय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक मोगान आमी स्वागत करया. गावन गीत Popoi sacramentante
आमचे पसोद आमचो सोमी हजर जाल्लो आसा. गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. उंड्या रुपार तूं आसाय आल्तारार नीज जावन खरेपणी दैवीक सैबान मनशा सैबान एकच करून नीज देव जावन आमचे मदें तूं आसाय म्हणून आमी गायलें. सोम्याचें हजारपण ह्या वेळा आमी ओळखून घेतलें. आमच्या सोम्यान आमकां सगळें वर्स बरें ह्या दिवसाच्या वर्सांत ताची दराळ कुरपे धेनी दिवन आमकां सोलून व्हेला. आशिर्वादा वयर आशिर्वादां आमचे ताणें वतल्यांत. हर एका दिसा हो सकाळचो वेळ ताच्या पवित्र हजारपणांत येवन आमी करशीत आसतना ताच्या हजारपणांत रावून आमचो नवो दीस आमी आराम करता आसतना सोम्यान आमकां ताच्या वर्त्या मोगांत रावन धरला. निरंतरी ताची ती स्तुती करून ताका अर्घ होगलाप दिवन ताच्या महिमे खातीर जिवनचें भाग्य सोम्यान आमकां फोव केला. आनी आयच्या दिसा सोम्याक आमी खरेपणी आमच्या काळजा मना सक्तेन आनी आत्म्यान अर्घां दिवन ताची स्तुती करूंक फावो. किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 18व्या किर्तनांत बापूरबाची उतरां आमी वाचता. हांव 3ऱ्या वळींत हांव न्हू. सर्वेस्पराक स्तुती फावो ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशाचें आवूर म्हजेर आयलें. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो. मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आखातांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत थावन ताणें म्हजो थाळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आनी ताच्या मंदिरांत थावन म्हजो थाळो ताणें आयकलो. आमची हर एक मागणी सोम्यान आयकून आमकां ताच्या आशिर्वादांनी धेन्यांनी कुरपेन बरोवन सोम्यान ह्या सगळ्या वर्सां सोडून उरल्या खातीर ह्या वेळार सर्वस आमचे सोम्याक आमी समर्पण दिवया. त्रिएक देवाक आमी हरसून ह्या वेळी गावया. गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत हांव गीत संको H79 पान संको 107 पेज 107 H69. देवा बापाक आमी हरसिया. जेजू सोम्याक आमी हरसिया. पवित्र आत्म्याक आमी हरसिया. देवा बापाक आमी हरसिया. वर्ती कृत्या ताची नियाळ्या. देवा बापाक आमी हरसिया. वर्ती कृत्या ताची नियाळ्या. मस्तक बागान वंदन करया. ताळयो पेटून ताची भोडवी गावया. मस्तक बागान वंदन करया. ताळयो पेटून ताची भोडवी गावया.
सम्याक आमी हरसिया कालते पणी नामान करया जेजू सम्याक आमी हरसिया कालते पणी नामान करया मस्तबगा वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गावया मस्तबगा वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गावया संवसाराचो सोडवोंदार तो हाका पासत रक्तान बुडलो संवसाराचो सोडवोंदार तो हाका पासत रक्तान बुडलो आमचे खातीर तुरसार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर तुरसार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो हालेलुया सम्याक गावया हालेलुया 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 देव पवित्रत्व आमकां तुज्या देण्यात कृपेन ताच्या दैवीक शक्तीन आमकां निरंतरी भरसलो आमच्या कश्टा दुखान आमकां पावोवन झुजोन दिवचो सर्गीची वाट आमकां दाखोवचो आमच्या पिठान बगोवचो जिवितान आमकां नव्यान भरचो जास्त पवित्र म्यागे आमी अर्गान वाखानिया स्तुती करिया गावंदिया पवित्रज्ञाक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गान दिवया पवित्रज्ञाक आमी हरसिया देण्या पासत अर्गान दिवया मस्तबगा वंदन करया ताळयो पेटून ताची वडवी गावया मस्तबगा वंदन करया ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवचो सर्वांक सर्गी वार्ता कोणसो कश्ट तेल्यांक बुजवोन दिवचो सर्वांक सर्गी वाटा तोचो उरपे झरी तान वागोवचो दिसपडटे प्रेरण लाभोवचो बेसरीन वागोवचो दिसपडटे प्रेरण लाभोवचो हालेलुया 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 त्रिएक देवाक ह्या वेळार आमी अर्गान दिता आसतना आज जल्मा दिवस तशेंच 1000 दीस संभ्रमच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी सम्याक वाखाणटाव आमच्या एकल्याच्या जिवितांत सम्यान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर ताका आमी अर्गान दिताव सभा जाणांक हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगला प्रत्येक तरां आमी उडास करता जल्मा दिवसाच्या रसूंच्या वलेरियन पिंटो आंजेल उरतावन विन्स्टन फेर्नांडीस वसई 70 वर्सांचो जल्मा दीस आचरण करता ग्रेगोरी माउरीस डिसोजा कल्याणपूर जल्मा दिवसाच्या आर्चिता याना एलोडिया डिसोजा बारकोरू वलेरियन पिंटो बोंदेल आज
आपल्या काजराचो दीस आचरण करतात प्रेसिल्ला आनी रिचर्ड रॉड्रिगस विजय काजराची 25 वर्सां संभ्रमतात. रॉनी आनी लेडविन डिसोजा सुरतकल तशेंच 25 वर्सांचो दीस आचरण करतात. काजराचो लॅन्सी आनी लिविलेट डिसोजा सुरतकल आनी दीस आचरण करतात. प्रितम आनी रीना बँगलोर आमच्या सर भाव भयणीक आज आमी प्रत्येक तरां उल्हास येता. हांव देवाची विस्तार आशिर्वादां तांच्या कुटुंबा जिविताचेर सदांच आसूं दी म्हूण आमी मागता. हांगासर आमकां अर्गां दिवंक आज उलो दिलेलो आसा. आपल्या जिणेंत विविध तरांचें बरेंपण सोम्याच्या आशिर्वादा जोडिल्ल्या आमच्या भाव भयणींनी बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता. ओनील डिसोजा तशेंच रोसाचे कार्ये घरांत बरां जाल्ल्या पासत अर्गां दिता. क्लिंटन रास्किन्ना मुलून तावनू काजराचें फंक्शन कितें जावंक आसलें तें बरां जाल्ल्या पासत अर्गां दिता. क्लिंटन आनी रेनिटा सांत आंतोनीच्या विनोने मुखांतर उपकार म्हणल्या पासत अर्गां दिता. लिल्ली आनी विन्सेंट विगस पडील मँगलोर तावन तशेंच रोजलीन लोबो स्विडन तावन म्हणल्या उपकारा पासत अर्गां दिता. आमच्या जिवितांत सोम्यान कितली वर्ती अजापा जिमितां केल्लीं आसात. ताच्या वर्त्या खाकुळतेन दयेन आमकां ताणें राखून सांबाळवेला. ते कडेन पर आमच्या मनांत आमी हाडया. सोम्याचें तें बरेंपण आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमी ओळखून घेवन ताका अर्गां दिवया. देवाचें उतर आमकां सांगता किर्तनाचो ग्रंथ 18वें किर्तन 20 आनी 8वी ओळ साम 18 वर्स 28. दावीद रायाचें गापूरबायचें किर्तन थंयसर तो म्हणटा सर्वेस्परा तुनसू म्हजो दिवो. सर्वेस्परा तुनसू म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. तुनसू म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. मोगाच्या भावनो भयणीनो सबार पोटी आमच्या जिवितांत काळोख आमच्या भोंवती आसा म्हणल्यार बरें आमकां भोगता. आमकां सारकी वाट दिसना. आमी सस्पतांव मुखलें जिवीत कशें आसतलें म्हणल्या विशयांत आमकां एका तराचो ना बरोवसो उदेता. विशेश तराची खंत बेजार आमच्या काळजांत आमी अनुभव करता. आनी ह्या वेळार ह्या किर्तनाची उतरां कितले अर्थां बरी जावन आसात. सर्वेस्परा तुनसू म्हजो दिवो म्हजो तूं देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फकयताय. सोम्या जेजूक आमच्या जिविताचो उजवाड जावन आमी केदार स्विकार करता. आमच्या जिविताचो काळोख तो उजवाडान बदलता. कित्याक ताणें म्हणला हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजे सरशीन जो कोण येता तो केदींच काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सताचो उजवाड, मोगाचो उजवाड, शांती समाधानाचो उजवाड, कृपेचो उजवाड, बक्षानेचो उजवाड, दयाळाचो खाकुलतेचो तो उजवाड आमच्या जिवितांत निरंतरी आमी अनुभव करूंक शकता. आनी तो उजवाड जावन आसा आमचो सोमी. ताच्या उजवाडांत आमी चलता आसतना खंयच्याकच आमी भियोवचें ना. कसली ती अडखळ आमच्या जिवितांत येवं, कसली काळोखाची सकत आमच्या जिवितांत आसूं, हर एका त्या वायटाचेर आमी जैत व्हरतले. फलांच्या दिसा देवसुताचें एक नवें वर्स आमी आरंभ करता आसतना आद्वेंताच्या क्रिस्तानाच्या काळा सुवें हें नवें वर्स आमी आरंभ करता आसतना एक वर्तो निर्धार आज आमच्या जिवितांत आमी घेवया. ह्या सगळ्या वर्सा हांव सोम्याच्या उजवाडान चलतां.
सोम्या तुझ्या उजवाडांत हांव सदांच रावोंक अशें था. तुझ्या उजवाडांत रावून सोम्या हर एका काळोखाच्या सक्तीचे जैत व्हरून तुझ्या महिमे खातीर हांव जियोंक अशें था. वजावं दे आमचो निर्धार ह्या वेळार सोम्या मुखार. आनी सोम्या आमकां खंडीत जावन ताच्या उजवाडान भरता. कितें आमी खालतेपणी सोम्या लागीं मागता तें आमकां तो फोव करता. केदेंच तो आमकां निराशी करिना. आनी ह्या खातीर आमकां आमी सोम्याक ह्या वेळार समर्पण दिवन तसो उजवाड निरंतरी आमचे फांके म्हूण सोम्या लागीं आमी मागया. ह्या हिंदी भजना मुखांतर ज्योति तुम्हारी सतत जलेगी, आया हूँ उजाला लेने, प्रभु आया उजाला लेने. ज्योति तुम्हारी सतत जलेगी, आया हूँ उजाला लेने, प्रभु आया उजाला लेने. ज्योति तुम्हारी सतत जलेगी, आया हूँ उजाला लेने, प्रभु आया उजाला लेने. शराय कुशीनी सोम्या म्हजे भोवती काळोखाची मोडां आसा. उदाच्या वर्ता वपान तूं म्हज्या जिविताचो उजवाड जावन म्हजे सुवे आसा. हांव भिवसो ना, हांव कांय जेवचो नासतना तुजे त्या उजवाडांत रावून निरंतरी तुका हांव महिमा दितलो. चारों दिशाएं नजर न आए, चारों दिशाएं नजर न आए. इतना अंधेरा जीवन में, इतना अंधेरा जीवन में, इतनी चमक तेरे दर्शन में, इतनी चमक तेरे दर्शन में. ज्योति तुम्हारी सतत चले, आया हूँ उजाला लेने, प्रभु आया उजाला लेने. तुझ्या उजवाडा वरवीं सगळो संसार प्रकाश बरी जाता सोम्या. कित्याक निरंतरी तुजो जिविताचो उजवाड तूं आमचे फांकयता. हर एका वायटाचे जैत व्हरून तूं आमकां तुजे सकत आनी बोल दिताय. तुजे ते निरंतरी रावोंक सोम्या तुझ्या महिमे खातीर जियोंक आमकां फोव कर. सारा जगत आलोकित होता, सारा जगत आलोकित होता. तेरा उजाला आकर ही, तेरा उजाला आकर ही. चांद सितारे और सूरज भी, चांद सितारे और सूरज भी. ज्योति तुम्हारी सतत चलेगी, आया हूँ उजाला लेने, प्रभु आया उजाला लेने. ज्योति तुम्हारी सतत चलेगी, आया हूँ उजाला लेने, प्रभु आया उजाला लेने.
सोम्याचो उसवाड आमी स्वीकार करूंक ताचे लागीं मागता आसतना ताची कृपा आशीत आसतना आज आमची सतेसावा सोम्याक आमी भेटोवन दिवं. हर एक आमच्या खास छत्रेक ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या कुटुंबान जी कोण पिडेस्त आसात, कश्टां दुखान आसात, विशेष तरेचे अडचणी अनुभव करून आसात, सलवणी अनुभव करून आसात, तर घरी एकल्या सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आज आमी प्रत्येक तर मागता जेन्नी सिक्वेरा कॅन्सर पिडेतावन सुटका मेळचे खातीर, बरी भलायकी मेळचे खातीर. तशेंच मागता आंटोनेट लिओकार्डिस पांजीम तावन ताच्या कुटुंबाच्या ताच्या तेसावा पासून आमकां कोणी मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयलें आसा तांचो हर एकल्याचो उडास करया. ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या स्वयं उडास करया, तांच्या पासून मागया. मागता आमी आज प्रत्येक जावन देवादीन लॉरेन्स फर्नांडीस मुल्की, देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा पुलगतांतल्या सर्ग जीवनात्म्याचो उडास करता तांच्या पासून मागता. मागोवंक सांगला शांती नोरोन्ना कुवेट, पिंटो गुटाम मँगलोर, मॉरिन फर्नांडीस बचपे, तशेंच सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. मागता आमी आज देवादीन रोजा आनी सिरिल पिंटो मल्लिकट्टे मँगलोर 10 वर्साचो उडास बोनस उडास आमी कान मागता. मार्था डिसोजा काशिया मँगलोर 11 वर्साच्या उडासाक आज आमी मागता. मागता आमी आज कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर भाव भयणी पासून मागोवंक सांगला लिना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर. मागता आमी सेलीन नोरोन्ना कोट्टारा कुटुंबान अंतरल्या पासून मागोवंक सांगला आयरीन गोन्जाल्वीस. मागता आमी देवादीन लॉरेन्स पिंटो पूनम गार्डन, देवादीन जोसेफ टायटस मोंतेरो कुलशेखर, मेरी रॉड्रिगस संतकट्टे, देवादीन मार्सेलिन फर्नांडीस कलमाडी, देवादीन जुलियाना आनी कार्मेलिन फर्नांडीस कारवार, देवादीन सिसिलिया डिसोजा जोगेश्वरी, देवादीन जल्ला फर्नांडीस कुटुंबा पासून मागता. मागोवंक सांगला मिल्टन फर्नांडीस लंडन, देवादीन फिलिप मास्करेनस बांडूप, देवादीन वीरा लविना डिसोजा दुबय. आमच्या सर अंतरल्या भाव भयणीक सोम्याक आमी समर्पण दिवया. ससनाचो तो उसवाड तांचेर फंको म्हूण तांचे पासून आमी मागया. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी सोम्याचो उजवाड सदांच आसूं दी म्हणून ताचे खरी मंदिर जावन आमी जिवोवच्याक ताची कृपा मागया. सोम्याचो उसवाड आमी स्विकार करया. कलतेपणी सोम्याक आमी नमान करया. आमची तकली बगावन वा साष्टांगी प्रणाम करून ताचे आशिर्वाद आमी सोडया. प्रवेश गीत आमी गावया. दैवी गायना बुकान तावनू गीत संको ये 20 आणि 3, पान संको 20 आणि 8. सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो, काळो कांदाव सोदलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो, काळो कांदाव उजवाडाक पावय म्हाका, असताताव सतावा दाखय म्हाका, मरणातां जिविताक पुत्र
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. ख्रिस्त दय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या वर्साच्या दैवीक लितुर्जीचो हो निमाणो दीस जावन आसा. फाल्यां तावन आमी क्रिस्त येण्याचो काळ आमी आराम करता. आनी अशें आसतना हो एक वेळ देवाक अर्गां दिवचो एक वेळ जावन आसा. सांगात मोगाच्या नो, हो शनिवाराचो दीस जाल्ले वरवीं आमी मोरयेच्या मांडाक हें मीस आचरण करता. मोरी आमचे संगी सदांच रावल्या हें आमच्या भावार्थाचें एक सत जावन आसा. तिणें आमकां मार्गदर्शन दिलां, तिचें आशिर्वाद तिणें आमचेर वतल्यांत आनी तिच्या पुता जेजू मुखांत्र आमकां तिणें सोलोवन व्हेलां. देखून आमी मोरयेक अर्गां दिवंक फावो. देखून आमी देवाक अर्गां दिवया. आतां मोगाच्या न्हू आमचीं आतां पातकां आमी वळखून घेवया, आमच्यो सुकी आमी वळखून घेवया. देवा तावन आमी सबारपोटी पयस गेल्या, तशेंच एकामेकाच्या मोगा तावनी आमी पयस रावल्या. तर आतां आमी देवा बापा लागचें बोक्सांनी मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमकांच आमी आयती करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार म्हणये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भगवंत नित्य अंकवार मोरयेचे विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी ससनाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव दानियल म्हज्या मनांत कळवळ्ळो आनी म्हज्या तकल्यांतलीं दर्शनां म्हाका थरथरावंक लागलीं. हांव थंय लागीं आसलेल्या एकल्याशी गेलो आनी ह्या सगळ्याचो अर्थ कितें म्हणून हांवें ताका विचारलें. ताणें म्हाका जाप दिवन ह्या वस्तूचो अर्थ म्हाका उगडाप केलो. ह्यो व्हड 4 मनजाती म्हळ्यार पृथ्वेर उपजतले ते सौगुराय. पूण राजपदवी भोववर्त्या देवाच्या भक्तांक मेळटली आनी ती सदां काळ ससनाच्या ससनाक तांचेच जातली. उपरांत हेर मनजाती प्रास वेगळे आनी भोव भिरांकूळ आसलेले लोंकडाचे दांत आनी पितूळच्यो दवल्यो आसलेले आनी खावन पिठो करून आनी उरलेले पांयांनी मस्ततले ते 4थें मनजाती विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. तुजे तकलेर आसलेल्या 10 शिंगां विशीं
आनी भायर येताल्या त्या अनेका शिंगां विशीं म्हणजे ज्या शिंगांक जागो दिवंक 3 शिंगां पडल्लीं आनी जाचेर दोळे आसले आनी बडाय उलोवपी तोंड आसलें आनी जे हेर शिंगां प्रास व्हड आसलें त्या शिंगां विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. हांव पळयत आसतना तें शिंग भक्ता कडेन झूज करून तांचेर जैत व्हरतालें. पूण जाणटो आयलो आनी ताणें भोववर त्या देवाच्या भक्ता खातीर न्हीद करून दिली आनी तेन्ना भक्तांनी राज आपणा आदीन करचो वेळ पावलो. ताणें म्हाका अशी जाप दिली, चवथी मनजात म्हळ्यार पृथ्वेर उपजतलें तें चवथें राज. हें राज हेरां राज्या प्रास वेगळें आसतलें. सगळी पृथ्वी तें ग्रासतलें, पांयां तळा ती मस्तितलें आनी तिचो पिठो करतलें. 10 शिंगांचो अर्थ असो, ह्या राज्यांतले तेग राय उपजतले आनी हांचे उपरांत आनेकलो राय. हो राय आपल्या राया प्रास वेगळो, हो राय पयल्या राया प्रास वेगळो आसतलो आनी त्या तेगा रायांक सकला उडयतलो. भोवरत्या देवाचेर तो आड उलयतलो, भोवरत्या देवाच्या भक्तांक सतायतलो आनी पवित्र काळ आनी धर्मशास्त्र बदलूंक सोदतलो. भक्त ताचे अधीन जातले 1 काळ, 2 काळ आनी अर्दो काळ पर्यंत. उपरांत न्यायसभा बसका घेतली, ताची राजपदवी काडून घेतली, ताचो सत्यानाश जातलो आनी ताचे निसंतान जातलें. रायपण आनी पदवी आकाशा पंदल्या सगळ्या राज्याचे व्हडपण भोवरत्या देवाच्या भक्ताचे परचेक मेळटलें. भोवरत्या देवाची पदवी ससनाची पदवी. सगळीं साम्राज्यां ताची सेवा करतलीं आनी ताचें आयकतलीं. देवाचें उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. मनशा कुळाच्या भुरग्या बाळांनो सर्वेस्पराक वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. इस्रायेला सर्वेस्पराक वाखण. महिमा दी आनी वाखण ताका ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. याजकानो सर्वेस्पराक वाखाना. सर्वेस्पराच्या सेवकानो सर्वेस्पराक वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. भक्ताच्या प्रेरक आत्म्यानो सर्वेस्पराक वाखाना. भक्तिवंतानो आनी खालत्या काळजाच्या मनशानो तुमी सर्वेस्पराक वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. उद्गार. हालेलुया गावया सौम्या कसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसऱ्या. हालेलुया गावया सौम्या कसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसऱ्या. मनशा पुता समोर उबे रावंक फावो जायशें तुमी खळा नासतना मागा आनी जागृत रावा. हालेलुया गावया सौम्या कसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसऱ्या. हालेलुया गावया सौम्या कसिया. ताच्या पवित्र नावाक सगळी घुसऱ्या. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भगवंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशूया. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमचेर 17 येसो दोळो दवरा. फेस्ता मार्चांत, अमल पियोवण्यांत आनी ह्या जिन्येच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां धाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडिल्ल्या बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशाचेर
तो दीस येतलोच देखून गरजेचें आसा त्या सर घडींतांतलें तुमी शाबितायेन सुटोवंकू आनी मनशा पुता समोर उबी रावंकू तुमी योग्य जायशें कळनासतना मागणें करून जागृत रावा. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बगसूं पातकां आमची वाडोवंक फावात आमचो. जेजू न्हू संवसार येवन न्हू पासरलीं सुरूचीं उतरां जावन आसात. हांव देवाचें राज ह्या संवसारांत विस्तारूंक म्हणून आयलां. आनी हें देवाचें राज म्हळ्यार कितें? दानियल प्रवादिनी जेजू येवच्या की 150 वर्सां आदीं उल्लेख केल्लो जावन आसा. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें दानियल प्रवादी आपणाक देखिल्ल्या एका दर्शना विशयांत थंयसर सांगता. आनी त्या दर्शनांत तो म्हणटा ह्या संवसाराचें सगळें राज्य एक दीस नाश जातलें. ह्या संवसाराचें साम्राज्य पुरा जे कोण देवाच्या वाटेन चलनात देवाच्या आज्ञा प्रकार चलनात तसल्यांचें राज्य पुरा नाश जावन वतलें. आनी देवाचें राज मात हांगासर रुता जातलें म्हणून तो आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत भरवोसो दिता. कित्याक म्हळ्यार दानियल प्रवादी ताचें प्रवादपण करता आसतना इस्रायलाचो लोक परगांवांत आशिल्लो. परगांवांत तांकां दोगदोनी आशिल्ली, कश्ट आशिल्ले, बेभिरांतीन इस्रायलचो लोक जिवन आशिल्लो. आनी त्या वेळार दानियल प्रवादी म्हणटा देवच संवसार येवन एक बरें राज्य स्थापन करतलो आनी त्या राज्यांत सर बरेंच पळोवंक मेळटलें. आनी आयच्या वांजेलान मोगाच्या न्हू आमी आयकलें जेजू म्हणटा जागृत रावा. सदां दीस तुमी जागृत रावा. कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज खंयच्या दिसा येता तें आमकां कळीत ना. आनी निजायकी फाटल्या थोड्या दिसांत हांव न्हू हेंच सवाल जेजू आमचे मुखार घालता. आमी जागृत आसावंगी. आमच्या जिवनाचेर आमी एक बरीशी नदर घालन आमचें जिवन बऱ्या तरान जिवंक आमी प्रयत्न करना सावंगी. ह्या विशयांत जेजू घडये घडये आमकां हें एक सवाल घालता. देखून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें तुमचेर सत्रायेन दोळो दवरा. तुमचेर सत्रायेन तुमी दोळो दवरा. साबार पोटी मोगाचें न्हू आमी पळोवचें आसा हेर कशें आपणाचें जिवन जियेतात. ते देवाच्या आज्ञा प्रकार जियेतात की नानगी ह्या विशयांत आमी दोळो दवरचें आसा. पूण जेजू म्हणटा तुमच्याच जिवनाचेर तुमी एक नदर घालन तुमचें जिवन तुमी कशें जियेतात त्या विशयांत तुमी सत्रायेन रावा. पेस्तांक आमाल पियोरण्याक असल्या संगतींक तुमी बरली जायनाकात. बागार देवाच्या उतरां प्रकार तुमचें जिवन तुमी रुपीत करा. त्या दाळा जेद्वान जेजू आमकां आपोवन व्हरूंक येता. दुसरे फावटी जेजू ह्या संवसार येवन आमकां स्वर्गराजाक व्हरूंक येता. त्या दाळा आमी शाबीत जावन आसतल्यांव आनी देवाच्या राजाचे सांदे जावन आमकां जेजू थंयसर व्हरून वेतलो. देखून मोगाचें न्हू आयच्या दिसा आमी मागोवंक जाय देवा आमचेर तुजी खाकू तूं दाखय. आमचें जिवन आमी बऱ्या तरान जियोंक तुज्या आज्ञा प्रकार जियोंक तुज्या उपादेशां प्रकार जियोंक जाय ती कृपा आनी सकत आमकां दी म्हणून आमी मागोवंक जाय. बेटोवणी गीत D21 546 पेज 46 D21. स्वीकार कर सोमिया हे जियेन म्हज्या सुखाते दोळीन पडोवन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाते सोम्या तुज्या
आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर त्या सावांसोवें अत्रेक आसोवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्यास पुतान अवकार मायेत हांवन जल्म घेतना तिचें अवकारपण विबाडूंक ना पूण विचित्रतारान तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पथकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. नित्य अवकार मोरयेक आमी नमान करतना एकाच तळ्यान आमी तुका वाखणतां. तुका वंदितां तुजी किर्ती परगडतां. आपल्या अवकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गींचो सगळो हो दळबार तुजी तर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सुगुट परगटुया. स्वामी जेजू मेरो
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर मोगाचें न्हू प्रत्येक जावन ह्या वर्सा अंतरलेल्या सर आमच्या कुटुंबाच्यांचो मोगाच्यांचो आमी उगडास काडया देव तांकां ससनाचो विशव फावो करून दी म्हणून आमी मागया आमाचो मेसांची दया कर म्हणून आमी मागता हांवकार मोरये देवाचे मे संगती सांत जुजे दिसोपोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेट्स आमचे यस्विरीचे सर मार्तीर भगवन धर्मदूता आनी सर काणी तुका मानवलांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्यो सर गरजो देवा मुखार दवरन खंडी जावन देव आमकां आमच्यो सर गरजो फावो करतलो म्हणल्यार भरवशान जेजून शिकयलेलें तें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन मनोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे सरस्वरा सर वायटांतलीं विघ्नांवारांतलीं पिडेशिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निरासपणांतलीं तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर तशेंच हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भावानो आनी भयणीनो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सम्या तुमचे भितर येवची म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली तुमगराचें गीत E3 5 40 आनी 8 पेज 48 E3 मुझे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगार म्हाका मोजा कर्या जीवा मोजा कर्या जीवा
अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत बोपोवी सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता कोरोस हजार साय म्हणून पाती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक कशें येता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे ताव न्हू जेजू तुजे ताव न्हू केदींकच हांवें केदेकच हांवें वेगळसर जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळ्या जावं म्हाका सोडी नाका म्हजे संगी तूं सदांच राव म्हजे संगी तूं सदांच राव तुज्या पवित्रत्म्यान तूं आमकां बर तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं म्हाका आनी आमकां जायती घटाय तूं फावो कर आनी म्हाका जायती घटाय फोव कर आमेन आमेन प्रार्थुया कणवळ्या बापा भाग्यवंत आमकार मोरयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता तेस आमकार मायाची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी साखरी करूंक आमकां कृपा दी या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडुकार उलो तुका मारता आमी मोगान माई क्रिस्ता दुखांत आमचे मोडशे काई काळजामचे अर्पीत हांव सर्गी राणी